मागीर हिंगेचेर डिपेंड आहा जो म्हाजो ट्रक आहा तो हांगा. आतां जे 2012 सावन जो मायनी बंद पडलेल्यो रोकड्योच मागीर 2 वर्सां परत चालू जाल्यो. सो ताका लागून ट्रक परत चालू करपाक लागून हांवें लोन काडलें. सो लोन काडून आतां परत हें पळय रोकडेंच परत बंद केलें. तें लोन अजून फारीक जालें ना. घर सुद्दां हें पळय रिपेर करपाक घेतलेलें हांवें, पूण तें सुद्दां आतां सगळें पेंडींग आहा. ट्रका लागून बंद पडलां, ट्रक आतां मायनींग बंद पडलां न्ही. सो आतां आमकां इनकम कितें फुडल्यान? हे हांव एक गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करतां की तेणी जाता तितले बेगीन मायनी चालू करच्यो. म्हाजी गाडी आहा आनी गाडयेचे डिपेंड हांव सबंद, टोटल गाडयेचे डिपेंड जवळ जवळ पूण सद्द्या बंद पडून आमी सामके त्रासांत पडलेले आहा. आनी आनी कितें आनी कांय चान्स ना आमकां, आनी कांय कामूय ना. ते गव्हर्मेंटान एकदाचे बरें बेगीन चालू करपाक इतलें आमकां हें आहा, काम चालू करचें. दोन मायनी अकस्मात बंद जाल्ल्यान प्रॉब्लेम जाला आनी ट्रक दारान उबो आसा. आमचे घराचे परिस्थिती सारकी ना आतां, ना ट्राय करूंक ना. ट्रक आसल्या कारणान बिजनस आसा असो समजून ट्रकूच असो डॅडीचो बिजनस फुडें व्हरतलो असो समजून ट्रकाचेरूच पोट भरतले असो विचार केल्लो. ताका लागून गव्हर्मेंट हाका ट्राय करूंक ना. आतां भुरगो म्हाजो एक जोडटा आनी आमकां इतल्या लोकांक पोसता. तेणी आतां कितें करप? आं, तेजी फामील आहा न्हू, जाणटेली आहा न्हू आमी आतां. पूण तेणी आतां कितें करप तेन म्हाजो विचार येयलो. आनी हांव बरें ना, वखदां दोगांकूय जाणटेलें आमकां चालू आहा. कमराच्यान जायना, जाप मारता आनी वखदां तर चालू आहा. हांव 12 म्हयने वखदां पुण्याक वचून आमी वखदां हाडटा. ऑथरायटीसाची दोळे एके वटेन सारके ना, दोळ्यांक बी आतां ऑपरेशन करूंक जाय. मायन बंद आनी आतां आमकां पोसतलो काय हें वखदां हाडटलो. आमकां चालू वखदां दोळ्याची जाय. म्हाजो सावड तिस्कार लेत लेतपशीर आसा, बट ट्रकाचें काम करपाचें. सद्द्या बरें आसा, 5 वर्सां मायनीक बंद पडली, मागीर परतून चालू जाली, मागीर रोखडी परतून बंद पडली. तेच्यात काम म्हणटा कांय ना. ताका जवळ जवळ 1.5 लाख दिवपाक आसा, एक 5 वर्सांचे म्हणल्यार. आनी फुडें ही मायन आमकां चालू जातलो हेजें आमकां कांय खबरूय सद्दां ना. आनी गव्हर्मेंटान जाता तितले बेगीन हें चालू करपाक लागून जे ऑर्डिनन्स काडपाक सोदता तें बेगीनूच काडचें आनी मायनींग चालू करचें, ना जाल्यार आमची दुर्दशा कुत्र्याक नाकाल्ली सारकी जातली. हेवटच्यान भुरग्यांक शिकोवपाक जाय, शिकयना जाल्यार तेंगेलें फ्युचर पिड्ड्यार कशें कितें करपाक तें आमकां कांयच कळना. तेन्ना जाता तितले बेगीनच बेगीन कशें तरी करून गव्हर्मेंटान जर कोणें तरी करून तें मायनींग बेगीन चालू करून आमगे ती हें जालां तें चालू करचें, ना जाल्यार आमचे अशी बिकट परिस्थितींतली आयज कितले लोक हांगा म्हणल्यार ड्रायव्हर आसात, ते गाडयेवाले आसात, ते अशे आहा ते बाबडी सावड्डी 4 दिसांनी वयताले, ते आयज ते वचपाची सुद्दां परिस्थिती ना अशी तेंची परिस्थिती जाल्ली आसा. सगळे ट्रकवाले जावं पंचायत काडपी जावं हॉटेलवाले जावं बारवाले अशा लोकांचे हांगसर सगळे वेवस्था बरे पद्दतीन जाताले. आनी मायनींग बंद अकस्मात जाल्ले कारणान सगळे हांगसर सगळे स्टॉप जाल्ले आसा. खास करून युवा वर्गान हांगसर मेन म्हणल्यार बेकारी वाडलेली आसा. आनी युवा वर्गाक वायट मार्गार वचपाक जायना, भुरगे वचपाची शक्यताय आसा. आनी आतां हॉटेलो म्हणून चलना, कांय ना कांय ना. हांगा सगळें मायनिंगा लागून सगळें बंद जाल्लें आसा. बी सगळें आसा तें फारीक करूंक मेळना. मायन म्हूण कशे भशेन चालू करची? म्हाजें हेअर कटींग दुकान आसा. पयलीं गिरायक भरपूर जातालें, आतां गिरायकच जायना आनी लोकूय कोणूच ना हांगा. पयलीं बिहारांचे गिरायक भरपूर जातालें, आतां गिरायक कांयच ना हांगा. सगळें मायन धंदो बंद पडला हांगा.